आज हांवें बटाट भजी केल्या. बटाट भजी म्हणून काय ना, बटाट्याची कापां बटाट तासून घेवपाचो आनी कापां करपाची, ती मातशी धुवन घेवपाची आनी मिठाक लावन दवरपाची. आनी मागीर चण्याची पिठी करतले जाल्यार चण्याची पिठेन जराशी हळद पावडर पाव चमचो तांबडी मिरसांगेचो पावडर, थोडें मीठ घालपाचें आनी ही बटाट्याची कापां करून दवरलेलीं आसा बारीकशें पातळशी काडूंक जाय आनी ती मीठ लावन दवरपाचें. आनी ही चण्याची पिठी तातूंत इल्लें मीठ घालपाचें आनी मिरसांगे पावडर, हळदीचो पावडर आनी थोडो खाण्याचो सोडा आसा इल्लोसो घालपाचो, जास्त ना. तशें घालून हाजें पिठाचें बॅटर केल्लें, बॅटर म्हणजे चण्याची पिठी केल्ली. आतां हांवें ही भजी चड हांव ऑयली करीत ना आनी म्हगेली रेसिपी चडश्यो ऑयली बेज हांव करिना. पण आज मनान वाटलें, हांगा जर खुबूच पावस पडलो, काल खूब पावस पडिल्लो, सामकें व्हडलो हितूंतलो सामको धडाकेचो पावस, वादळ आयिल्ल्या भशेन तसो पावस पडिल्लो. तर आतां ही बटाट्याची कापां अशीं आतां भाजत आयल्या आनी ही जी उरिल्लीं आसा ही बटाट्याची कापां दुसऱ्या हाका घालतलें. तर ही आतां काडून घेता. आतां मातसो गॅस मिडियम फ्लेम करूंक जाय आनी ही जी उरिल्लीं बटाट्याची अशीं कापां आसा ती हळुवारपणी अशीं घालून घेवंक जाय. ही अशीं घालून घेता. चडूय हाय फ्लेम करूंक जायना, कारण उदक हें तेल गरम जाल्लें आसा, तापलेलें आसा आनी अशा प्रकारे ही कापां घालून घेवंक जाय अशीं. तर ती सगळीं कापां घालून घेता. हे पळय, अशीं ही बटाट भजी हांवें बटर पेपराचेर घाल्या. मागीर खावंकूय बरी लागता. आतां ही चटणी बरोबर खाल्ल्या जाता, सॉसा बरोबर तुमकां जाय त्या पद्दतीन खावंक जाता. आतां उरिल्लीं ही हें आसा इबड ती आतां भाजता, सगळीं करून काडटा बटाट भजी. अशे तरेन ही बटाट भजी केल्ली आसा. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.